नमस्कार, प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फुडल्या सप्तका मेरेन पेट्रोला वेलो 1 रुपया भेट देवपाचो गोंय सरकाराचो विचार. लोक म्हणटात वाड पळयल्यार 1 रुपया देवोवन ना फायदो. केंद्रान क्रूड ऑयला वेली कस्टम ड्युटी देवोवची. तुलसी गावडेचो पूत अनिल गावडेचेर उपचार करपा खातीर थियेचे चैतन्य मेंटल हेल्थ केअर आयले फुडें. तांकां जीएमसींतल्यान मेळटले फुकट उपचार आनी फुकट वखदां. पेट्रोलाचो प्रेस वाडिल्ल्यान कम्युनिस्ट पार्टीन धरले धरणे. पार्टीन युपीए सरकाराच्या नव्या उदार अर्थीक धोरणाचो केलो निशेध. 8 तारखेर जेल भरो आंदोलन. आनी खेळा मळार 57व्या राष्ट्रीय शालांत गेम्सांत गोंयचो दोळे दिपकावपी कामगिरी. अल्लादाची डायव्हिंगांत भांगरा पदकाची हॅट्रीक, जाल्यार जेनेविवान उबारलें दुसरें भांगरा पदक. परीक्षक पी नरसिम्हालान केली गोंयच्या डायव्हर्सांची तुस्त. वैभव नायकाच्या पयल्या सेंच्युरीन दिली गोंय रणजी पंगडाक महाराष्ट्राचेर लीड घेवपाची संद. आतां खबरो विस्तारान. गोंय सरकारान फुडल्या सप्तका मेरेन पेट्रोला वेलो व्हॅट देंवोवपाचो विचार चलयला. ताका लागून गोंयच्या आम आदमीक मातसो दिलासो मेळपाची शक्यताय आसा. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण पेट्रोला वेलो 1 रुपया व्हॅट देंवपाक शकता, पूण इतले फावट जाल्ली वाड पळयल्यार हो 1 रुपया देंवोवन कांयच आदार मेळपाचो ना अशें लोकांक दिसता. व्हॅट सोडलें जाल्यार केंद्रान क्रूड ऑयला वेली कस्टम ड्युटी देंवोवंक जाय अशें कांय जाणांक दिसता. मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन प्रुडंटाक फोनार दिल्ले म्हायती प्रमाण सरकार पेट्रोला वेलो व्हॅट देंवोवपाचो यत्न करता. मुख्यमंत्री म्हणटा, व्हॅट देंवोवपाचो सरकार सध्या यत्न करता. सोमार मंगळार म्हणल्यार आमचो निर्णय जातलो. पयलीं जेन्ना पेट्रोलियम कंपन्यांनी दर वाडयिल्ले तेन्ना गोंय सरकारान पेट्रोला वयलो व्हॅट देंवयिल्लो. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण व्हॅट देंवत जाल्यार पेट्रोला वयलो 1 रुपया देंवतलो. मात आम आदमीक हें मानवल्लें ना. ते म्हणटात केंद्र सरकारान इंधनावेली कस्टम्स ड्युटी देवंक जाय. Government is thinking to reduce VAT tax, so can it help? No, it will help. It will help by reducing something 1 rupee or 2 rupees. It will not help. Means central government also should reduce the custom duties because from it comes from outside the country, so they must be putting the custom duty and all the taxes. व्हॅटाचें आनी खबर ना, म्हाका दिसता पेट्रोल प्रायस रिड्यूस करपाचें. आनी 1 रुपये 2 रुपये फायदो ना. 1 रुपयान आमकां कांय फरक पडना. आतां कितले आतां 100 रुपीज आनी 200 आनी काल घातले म्हणजे 2 दीस पयलीं 2.99, आतां 2.94 आयले. पेट्रोल कंपनी तोट्यान आसात ही गजाल फट आसूंक शकता असोय दुबाव कांय जाण उक्तायतात. पेट्रोल 100 रुपयांचेर पावत जाल्यार लोकांक सायकली घेवन भोंवचें पडटलें अशें कांय जाण म्हणटात. कमी 50 पैसा बीन कमी जाल्यार रुपया कमी जाल्यार ओके आसा. It is just eyewash, nothing else. ते आनी मागीर आनी 3 म्हयने मागीर वाडयतले आनी 2 रुपया. सो हेंचे कितें आहा, हेंकां ते आतां सवाय जालें की वाडोवपाचें पेट्रोल, मागीर इन्फ्लेशन कमी करुया म्हणटा. इन्फ्लेशन कशें कमी जातलें? पेट्रोल वाडत वाडत वयतलें. If 100 rupees petrol is gone up, then people have to go on cycling. Middle क्लासाक आनी खूब म्हारग पडटलें आमकां. इंधनाच्या दर वाडीन फळां भाजयांचे दर आदींच वाडल्यात. इंधनाचे प्रेस अशेंच वाडत जाल्यार म्हारगाय नवे नवे रिकॉर्ड मोडटली अशें लोक म्हणटात. पणजेच्यान आमचो खबरांकार राकेश कानोळकार आनी चलचित्र खबराकार सुशांत पळ. शुक्रारा तुलसी गावडेचो पूत अनिल गावडेक उपचार करपा खातीर थियेच्या चैतन्य मेंटल हेल्थ केअरांत घालें. ताका जीएमसींतल्यान फुकट उपचार आनी फुकट वखदां दिवपाचें थारायलां. दोतोर राजेश धुमेन घेतिल्ल्या फुडाकाराक लागून हें जालें. प्रुडंटान तुळशीची काणी उक्ताडार हाडिल्ली. कांय दीस फाटीं प्रुडंट मिडियान तुळशी गावडेची बाबत परिस्थिती तुमच्या सामकार हाडिल्ली. आतां तिच्या दोगांय पुतांच्या भलायकेची काळजी घेवपाचें थारायलां. तिच्या दोनूय पुतांची मानसीक स्थिती बरी नाशिल्ली. तांकां कुडीन घालून काळखांत दवरताले. पूण आतां चैतन्य मेंटल हेल्थ केरान तिच्या एका पुताक बरें करपा खातीर फुडाकार घेतला. अनिल गावडेची मानसीक स्थिती सारकी ना जाल्यार दुसऱ्या पुताची फकत काळजी घेवपाची गरज आसा. शेनवारा चैतन्य मेंटल हेल्थ केरान अनिल गावडेक दाखल करून घेतलो. दोतोर ताचेर फुकट उपचार करतले आनी वखदांय दितले. How do you find the place? Very beautiful. Very beautiful. Yes. Means? Means अच्छे हैं. अच्छा. तुळशीचो जावय परशुराम म्हणटा अनिलाक हॉस्पिटलांत घाला, ताका जीएमसी फुकट वखदां दितले. व्हरता आमी, तेणी आपय म्हणून सांगला, हे कार्ड दिलें तेणी घेवन यो म्हणलां, एडमिशन थंय वचून करता. मागीर तेणी दवरून ट्रिटमेंट आमी हांव करता म्हणलें तेणी. फक्त मेडिशन आमी बांबोळच्यान व्हरून तांकां दिवचें पडटलें तितलेंच म्हूण आमकां सांगलां. दोतोरांनी मजत केल्या म्हूण तुळशी गावडेक खोशी जाली. तसो बारीक जाल्यार मातसो सुदारीक जातलो न्ही तो, बरें जावपाक. आनी तुका कशें दिसता आतां ते दोगूय आतां भुरगे बरें जावन जाय म्हणून म्हाज्या मनांच्यान दिसता न्ही, ते आतां थंय व्हरोन बरें जावन जाय. चैतन्य मेंटल हेल्थ केराचो जाळवणदार म्हणटा अनिलाक आमी सगळे मजत करतले. Chaitanya, there is a fee structure for patients, those who are getting treatment from here. But here we are coming with a open heart, or we are coming with a helping hand, how to help such kind of patients. Even government also has to give much importance for such kind of treatments. So here what happens, this activities, the structured daily schedule and the psychiatrist, psychiatric social workers, so it is like a comprehensive help. प्रुडंटान तुळशीची परिस्थिती लोकां मुखार हाडिल्ली. उपरांत आजिलो हॉस्पिटलाचो ज्येश्ठ मानसोपचार तज्ञ दोतोर राजेश धुमेन तुळशीच्या घरा भेट दिवन मजत करपाचें उतरूय दिल्लें. दोतोर धुमे मजत करपाक फुडें सरलो तें पळोवन चैतन्य मेंटल हेल्थ तुळशीच्या फॅमिलीक मजत करपाक आतां फुडें आयल्या. खुबश्या लोकांनी तुळशी गावडेक मजतीचो हात दिला. तुमीय बी आतां तशीच मजत करूं शकतात. तुळशीचो एकावंट नंबर आसा 6 0 2 6 0 1 0 1 1 0 0 0 9 3 2. केरीच्यान आमचो खबराकार विवेक प्रभू आनी थियेच्यान श्यामसुंदर फट्टे. पेट्रोलाचो प्रेस परत एक फावट ₹1.82 वाडयलो म्हणून ताचो निशेध करपाक कम्युनिस्ट पार्टीच्या गोंय राज्य मंडळान शेनवारा धरणें धरलें. युपीए सरकाराच्या नव्या उदार आर्थीक धोरणाक लागून गरजेच्यो हेर वस्तू म्हारग जाल्ल्यान कम्युनिस्ट पार्टीन युपीए सरकाराच्या ह्या धोरणाचो निशेध केला. पेट्रोलाच्या प्रेसाच्या वाडीचो निशेध करपा हेतान 8 तारखेर जेल भरो आंदोलन करपाचें कम्युनिस्ट पार्टीन थारायलां. कम्युनिस्ट पक्षाचो गोंय प्रदेश सचीव क्रिस्तोफर फोन्सेका आनी हेर फुडाऱ्यांनी ह्या वेळार आपली मतां मांडली. कॉम्रेड क्रिस्तोफर फोन्सेकान पेट्रोलाची दरवाड फाटीं घेवपाची मागणी केली. पेट्रोलाचो प्रेस वाडत जाल्यार हेर गरजेच्या सामानाचोय दर वाडटलो अशें फोन्सेका म्हणटा. म्हारगायेक युपीए सरकार आनी भाजपाचे एनडीए सरकारय तितलेच जबाबदार आसा अशें फोन्सेका म्हणटा. आमची स्पेसिफीक मागणी की roll back the petrol prices आणि जे म्हारगाय जाला ते तुम्ही रोल बॅक. आम्ही एक मेमोरंडम दिला प्रायम मिनिस्टर मनमोहन सिंग ताका आम्ही सांगला roll back the prices prior to 2008. जाणतो पेट्रोलाचो प्रेस लगभग 40 आणि 5 रुपये असो आसलेलो आणि त्याच बरोबर reduce taxes on petroleum products. सीपीआयन घेतिल्ले थाराव पेट्रोल दरवाड फाटीं घेवची, एलपीजी सिलिंडराचे, केरोसिनाचे आनी डिझलाचे दर आनीक वाडोवचे न्हय, मुळाव्या गरजेच्या वस्तूंचे दर ताब्यांत दवरचे, लोकां कडेन सामान पावोवपाची वेवस्था घट्ट करची, पेट्रोलाचो काळो बाजार करप्यांचेर कडक कारवाय करची. पणजेच्यान आमचो खबराकार बासुरी देसाय आनी चलचित्र खबराकार सुशांत पळ. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.